मांजरी मतदारसंघ भारतीय जनता पक्षाच्या मंडळाच्या वतीन ही पत्रकार परिषद आयोजित केली असून या पत्रकार परिषदेत माझ्याबरोबर मंडळाचे सरचिटणीस माझे मित्र सुरेश सावंत, स्टेटीची महिला उपाध्यक्ष सौभाग्यवती नेहमी शेडगावकर, पारसे गावच्या सरपंच आणि महिला मोर्चाच्या सेक्रेटरी सौभाग्यवती प्रगती सोपटे, तुम्ही समोर बसलेले पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तुमका सगळ्यांना नमस्कार करता। आणि आजची पत्रकार परिषद घेवपाचे कारण म्हणजे काँग्रेस पक्षाचा जो अध्यक्ष तो हंगामी असा का परमनंट असा हे आमकां खबर ना। असो अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर यांनी दयानंद सोपटे बद्दल एक ऑडिओ व्हायरल केला, त्याच्याबद्दल म्हाका उलगडो करपाचो असा। एक 4 दिसा पयलीं म्हाजो मित्र सुरेश सावंत आणि हांवें कोण आयकता पळय गिरीश चोडणकरांनी सोपटे टॅक्सा बद्दल जो आरोप केल्लो त्याचे आम्ही दोघांनी खंडन केले आणि ते आरोप खंय तरी तेका ते लागू झाले। त्याचो जो इतिहास असलो तो आमच्या सुरेश सावंतान वाचून दाखयलो आणि त्याच्या खातीर आपण सभ्य कितें किंवा आपण साव हे सिद्ध करच्या खातीर त्यांनी हो फेक ऑडिओ दयानंद सोपटेचो व्हायरल केल्लो, जेणे करून तो सिद्ध करपाक सोदता की आपण साव आणि सभ्य। गेली 5.5 वर्षां दयानंद सोपटे ह्या मांद्रे मतदारसंघात प्रामाणिकपणे काम करता आणि तेची जी काम करपाची पद्धत असा हे कोण ह्या मांद्रे मतदारसंघातले 70% लोक आज दयानंद सोपटेच्या बरोबर असा आणि ह्याच्या खातीर काँग्रेस पक्षाचो जो अध्यक्ष असा तो व्हायब्रेट जाल्लो असा, वैफल्यग्रस्त जाल्लो असा। कारण आज काँग्रेस पक्षात त्याच्या बरोबर जाय तसे लोक त्याला सहकार्य करपाक ना, किंवा आज गोंयांत सुद्धा जे काँग्रेसचे आमदार असले ते सुद्धा आज काँग्रेस पक्षात खंय तरी ह्या गिरीश चोडणकराक कंटाळून काँग्रेस पक्ष सोडपाक लागलेले आसात। एक फाटले 8 दिसा पयलीं काँग्रेस पक्ष आणि गोवा फॉरवर्डची युती जाली, त्या वेळार जो पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून स्वताक जो मिरयता तो अध्यक्ष गोंयांत उरता आणि दिगंबर कामत आणि गोवा फॉरवर्डचो जो आमदार असा तो हे दोघय दिल्ली वयता आणि युती करता। ह्याच्या वयल्यान ह्या अध्यक्षाची लायकी कितें हाती कळटा। गिरीश बाबाक हांव सांगपाक सोदता की तू दयानंद सोपटेचेर जे विनाकारण आरोप करता हे आरोप करच्या पयलीं तू एकदा न्हू, दोनदा न्हू, 1000 फावटी विचार कर आणि त्याच्या नंतर तू असले खोटे आरोप दयानंद सोपटेचेर कर। मांद्रे मतदारसंघातली जी जनता असा, संपूर्ण जनता असा ती दयानंद सोपटेच्या बरोबर असा आणि दयानंद सोपटेचेर मांद्रे मतदारसंघातल्या जनतेचो पूर्ण विश्वास असा। आमदार असा पक्ष म्हणून आमची काहीतरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आणि ताची आसा। त्याने जो उल्लेख केला तो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून केला आणि तो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हो भारतीय जनता पक्षाचो असा। ताका लागून मंडळ आणि पक्ष म्हणून आमकां तो पूर्ण अधिकार असा। आमदार टेंटेटिव्हली 7:30 पावतलो अशें म्हटलां, पण शक्य जर तो लेट जालो जाल्यार हो प्रकार फाल्यांक पडचो हे एकमेव उद्देशान आमी आमची बाजू मांडटली। ते आपलो विषय मांडटले 100% मांडटले। येस, एक आयज साजे तरी मांडटले नाल्यार फाल्यां सकाळी तरी मांडटले, 100% मांडटले। आयज साजे आमी जर आयज साजे बेगीन पावले जाल्यार आमी 2 गोष्टी करतले। एक म्हणल्यार आमी सायबर सेलान कंप्लेंट करतले आणि दुसरे म्हटल्यार गिरीशाक एक डेफेमेशन केसीची नोटीस वयतली की फाल्यां सकाळी। हेचें कारण हांव तुमकां तुमी जर तो ऑडिओ सारको आयकला जाय विथ कॉन्सन्ट्रेशन जाल्यार म्हाका जितलें कळटा, आय एम नॉट अ सायबर एक्सपर्ट, पण तो ऑडिओ असो वेगवेगळ्या पॅचांनी कसो दिसता म्हाका। थोडे कडेन एक खूब आवाज आयकूंक येता, मागीर तो परत ब्लँक जाता, परत मागीर गाडयांचो आवाज आयकूंक येता। तो अशें म्हाका दिसता की वेगवेगळे एक तरी प्लस आयज मिडिया आनी लोक इतले हुशार आसा टॅक्नॉलॉजी यूज करपाक की कोणाचो आवाज कोणूय डब करता। गिरीशाचें सद्या कितें जाल्लें आहा की गिरीश इज नो वेअर, गिरीशाचें अस्तित्व धाडलां। ताका लागून जे शक्य आसा ते तो फूल आउट करपाक सोदता आणि खंय तरी 2017 आमदार जावन मागीर 2019 भाजप काँग्रेस सोडून भाजपान गेलो, ही गिरीशाक तिडक आसलेली। ते सगळ्याचो मेळोन तो एक मायलेज घेवप आता। गिरीशाचे सगळे आमदार जे आसा एक्झिस्टिंग आनी पयलींचे एक तरी ते दुसऱ्या पक्षान वयता भाजपान येता, हे गिरीशाक ते आतां सहन जायना। गिरीशाचें अस्तित्व काँग्रेस म्हणून हल्ला, म्हणून ते कितें तरी वैफल्यग्रस्त जावन कितें तरी करप आमी हे पूर्ण डिनाय करता। आमदार तेजेर एक्सप्लेनेशन दितलो।